येशून जालो तेच दिसा तांच्या भितरल्या दोग जाण जेरुजालेतां सुमार 11 किलोमिटर पयस आसल्या इमाउस नांवाच्या गांवांत वेताले आनी जें सगलें घडलोलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार कोत्ताना जेजूकूत लागीं सरून तांच्या बराबर चलूंक लागलो पूण ताका ओळखो ना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलोलें ताणें म्हणलें एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो चितेस तुकेस तोंड करून ते थांबले क्लियोफास नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें जेरुजालेंत ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासतलो तूं एकलोच हांगा जात्रेगार काय ह्या उतराक ताणें म्हणलें कसली खबर ताणें म्हणलें नाजरेतकार जेजू विशीं घडलां ताची देवा आनी आख्खे पोरजे मुखार करण्यांनी तसो उतरांनी पदवेन भरलोलो प्रवादीतो आसलो आमच्या मुखेल यादिकांनी आनी वडिलांनी ताका मौनाचे फोर्मोण मारूंक धरून दिलो आनी कुडसार केलायलो इज्रायलीक सोडयलो तो होच म्हूण आमी रावताले तितलेंच न्हय ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आज तिसरो दीस जालो आनी आमच्या भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां भियोयले उजवाडाचे आदीं तांच्या फोंडाशी त्यो गेल्यो पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना थंय आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा अशें सांगता म्हूण परो देवून ताणें आमकां खबर दिली देखून आमच्या बाराबरचे कांय जाण कोणाशी गेले आनी बायलांनी सांगलोलें तशेंच तांकां मेळ्ळें तो मात दिश्टी पडलो ना तेन्ना ताणें ताका म्हणलें कितलें म्हूण गोले आनी प्रवाद्यांनी सांगलोलें तितलें सत मानूंक जोड मनाचे मनीस तुमी क्रिस्तान हें सोसूंक आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवान भितर सरूंक नाका आसलें काय मागीर मोजसान आनी प्रवाद्यांनी मेरेन आपणाक लागता तितल्याय शास्त्रांचो वर्ग तांकां सांगूंक लागलो इतले म्हणसर ते वेताले ते गांवां लागशिल्ल्या पावले आनी ताणें आपूण फुडें वेता अशें करून दाखयलें पूण ताणें परतून म्हणलें आमचेशी राव सांज जाली आनी दीस दानेर पडोस जालो आनी तो तांच्या सांगाती रावंक गेलो तांच्या सांगाताक जेवणाक बसलोलो तेन्ना ताणें उणो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तांकां दिलो तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी ताणें ताका ओळखलो पूण तो तांच्या दोळ्या मुखा वयलो नाच जालो तेन्ना ताणें एकामेकाक म्हणलें तो वाटेर उलयतलो आनी पोत पुस्तकाचो वत आमकां दितालो तेन्ना आमचे काळीज भितरल्या भितर फुलपोताले न्हय आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुजालेक परत गेले आनी 11 जाण आनी तांच्या सांगाताक एकटवलोली आसली ती तांकां मेळ्ळी हांणी ताका सांगलें सोमी खरेंच पुनर्जिवन जालां आनी शिमावांक दिश्टी पडला आनी ताणी वाटेर घडलोली खबर दिली आनी कशे भाशेन उणो मोत्ता आसतना आपणें तांकां वळखलो तें सांगलें